कामगार आणि रोजगार आयुक्ताच्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावपा खातीर कामगारां मेरेन पावपा खातीर अवेरनेस कार्यावळी जाल्ल्यो आसात. ताळगांव वाठारांत पोरणे गोंयांत कारसवाडा म्हापशें दिवचल पेडणे मडगांव कवळे फोंड्या वेर्णा आनी केप्यां वाठारांत अशे सुमार 10 कडेन आनी ही सुवात धरून 10 कडेन ही कार्यावळ अवेरनेस कार्यावळ जाल्ली आसा. सुमार दर वाठारांत आमकां 100 ते 150 कामगार तशेंच हेर लोक उपस्थित आशिल्ले. मागता चड वेळ घेवपाक सुरवात करची. एक पणटी एक वात उजवाडाचें नांव आसता. कामगारां मदीं खंयचो एक प्रतिनिधी मुखार येवन बायल मनीस कोणी आसत जाल्यार निधी. एक पणटी एक वात उजवाडाचें नांव आसता. काळखाचेर जैत जुळून तितले लेख खूब आसता. कामगारांच्या अथक कार्याक अथक परिश्रमाक एक दाद घेवन आमी ह्या सुवातेर तांचो भोवमान करतात. दिवली पेटोवन ह्या कार्यावळीक उक्तावण करतात. सगळ्या मानेस्तांक तशेंच हेर मानेस्तांक फळांची पाटली दिवन येवकारचें. भोवमानाधिक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत. बायने खात्याचे आयुक्त सर डेरिक नेटो हांकां फळांची पाटली भेटोवची. बाय नविना कुणेकार आणि दिशा फाउंडेशनचे प्रतिनिधी विनीत कुणेकर हांकां फळांची पाटली भेटोवची. आयज कामदार दीस. ज्या कामदारांनी ज्यांच्यांनी आपलें काम करून घाम व्हांवून आनी हो प्रोग्राम आमी जोड प्रोग्राम म्हणजे दिशा फाउंडेशन आणि फुडाकार घेवन हो प्रोग्राम आमी चालू केला. देखून हांव दिशा फाउंडेशनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तसोच ह्या प्रोग्रामाक आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हो मुखेलमंत्री चीफ गेस्ट म्हणून आसा. ताका काळजांत मनांतल्यान हांव येवकार दिता. तसोच दिशा फाउंडेशनाचो डिग्नेटरीज आमचो मिनिस्टर तसोच CCP मेयर आणि सेक्रेटरी येवपाक आशिल्ले कांय कारणां लागून ते येवंक शकना. पूण त्यांच्यानी आपली शुभेच्छा ह्या फाउंडेशनाक आनी आमकां धाडल्या. ह्या काळार कोणाक कोणाचें पडना. पूण हो कामदार जो आहा न्ही जो घाम व्हांवता हे दिशा फाउंडेशन फुडें सरून तांकां कितें कितें मेळपाचें हे तेंचे फुडेकाराक ते सांगता. देखून हांव ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान दिशा फाउंडेशनाक सल्यूट करता आनी मागता की सगळ्यांनी वांटेकार घेवचो आनी प्रोग्रामाक हाजीर जावन हो प्रोग्राम तुमी सक्सेसफूल करचो. थँक्यू. दिशा फाउंडेशनान फुडाकार घेवन ट्रेडिशनल लेबर मार्केट्स इन गोवा लेबर नाकास ही बुकलेट तयार केल्ली आसा. पुस्तिका तयार केल्ली आसा. मागता मानेस्ताला की ही पुस्तिका तांणी विमोचन करचें. हे पुस्तिकेचें तांणी विमोचन करचें. जे कामगार एका सुवातेर रावन एकठांय जातात आनी ते उपरांत ते वचपाक कामार वचपाक भायर सरतात अशे वाठार वेंचून काडून ही पुस्तिका तयार केल्ली आसा. हालींच तांणी तयार करून आयज तांचें विमोचन जाता. भोवमान सुवाळो मुखार व्हरचे पयलीं हांव असो हावेस गोंय राज्याचे मानाधिक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत सर हांणी बाळगिला. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही मोहीम चालीक लायिल्ल्या सावन गोंय राज्यान आपली वेगळीच वळख निर्माण केल्या. ही वळख तिगोवन दवरपा खातीर फक्त सरकाराचीच न्हय जाल्यार राज्यांतल्या दर एका नागरिकाची आसा.
सरकारान विविध मळावयल्यान गोंय स्वयंपूर्ण करपाक यत्न केल्यात आनी एक वेगळीच वळख समाजा मुखार दवरल्या. युवा म्हणल्यार चैतन्य, युवा म्हणल्यार उर्बा, युवा म्हणल्यार नाविन्य, युवा म्हणल्यार क्रांती, सळसळटे रक्त, मनमुक्त, युवा म्हणल्यार फुडाराक पडिल्ले नवे सपन. अशेंच तरणे विचार आमकां आयज आयकूंक मेळटले. मागता मानादीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सर, तुमी ह्या वेळार आमकां उर्बेची कांय उतरां सांगची. लेबर डिपार्टमेंट आणि आमची दिशा फाउंडेशन हाच्या वतीन आजच्या ह्या कामगार दिनाचे फंक्शन हांगासर आमी मनयता. ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं लेबर कमिशनर बाब डेरिक नेटो, दिशा फाउंडेशनचे प्रतिनिधी विनीत कुडेकर, वेगवेगळ्या लेबर युनियनचे लिडर्स हांगासर हजर आसा आणि ज्यांचे फेलिसिटेशन आसा ते म्हणजे मोगाळ लेबर भाव आणि भयणी, आमचे लेबर डिपार्टमेंटाचे पुराय स्टाफ, पत्रकार मित्र. इंटरनॅशनल लेबर डेच्यो हांव सगळ्यात पयली सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. आणि खऱ्या अर्थात आम्ही म्हणता की आम्ही लेबर डे मनयता आसतना वेगवेगळ्या ठिकाणी 10 जाग्यांचेर हो कार्यक्रम आमच्या लेबर डिपार्टमेंटाच्या वतीन आम्ही आयोजित केला. आयोजित करण्या फाटीमागचो इतकोच उद्देश आसा की लेबर डेचे महत्व हे तांकां कळचें. लेबर म्हणून वर्कर्स म्हणून जे काम करता तांचे हक्क हे तेंच्या पर्यंत पावचे, तांकां कळचो आणि लेबर एक्सप्लॉयटेशन जावचें न्ही हो सरकाराचो उद्देश आसा, ध्येय आसा. त्या दृश्टीन आम्ही काम करता आणि आयचो डे मनयता आसतना आमचो मुळात उद्देश गोंयांत खंयसरूच लेबर एक्सप्लॉयटेशन जावचें न्ही. आमी पळयता की 93% ऑफ द वर्क फोर्स हो काम करता आसतना ह्या देशाची 50% GDP ही कोणा पासून जर आसत जाल्यार त्या लेबर ह्या वर्क फोर्सा पासून आसा. आणि म्हणून पुराय हांव देशाचेर उलयच्या पयलीं गोंय राज्यांत प्रामुख्याच्या ठिकाणी लेबर डिपार्टमेंट खूप बऱ्या पद्धतीत काम करपाक लागलेले आसा. आमी वेगवेगळ्या म्हणजे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसतल्यो किंवा वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो ऑर्गनायज्ड पद्धतीन तांकां मदत कशी दिवची हाच्या खातीर आमचे लेबर डिपार्टमेंट इट इज अ लेबर वेलफेअर फंड्स आसतलो किंवा कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर फंड्स आसतलो. हे दोनूय फंड्स बऱ्या पद्धतीन कशे युटिलायज करप हाजेर वर्किंग ऑलरेडी सुरवात केला. लेबर वेलफेअर कमिटी वेगवेगळ्यो स्किमी डिझायन करपाक लागलेल्यो आसा. कन्स्ट्रक्शन लेबर वेलफेअर कमिटी ही बी वेगवेगळ्यो स्किमी ह्यो बऱ्यो पद्धतीन स्ट्रीमलायन करून लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर तेजो उपयोग करपाक लागलेले आसा. दिशा फाउंडेशन ह्या कामात आमकां लेबर डिपार्टमेंटाक मदत करता. इट इज एन NGO जो गोंयांतल्या हांव पयले फावटी पळयता की तेंच्यांनी जी पुस्तिका हांगा काडली त्या खातीर दिशा फाउंडेशनाकूय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी गोंयांतले जवळपास 12 ते 13 जाग्याचेर जे लेबर मार्केट जेका आमी म्हणटा, जे सातत्यान डेली बेजीसचे लेबर जेका जाय आसता तो वता, तांकां गाडयेन घालता, तांकां घेवन वता. पण ह्या सगळ्या लेबरा खातीर सरकाराच्यो येवजण्यो तेंच्या पर्यंत पावच्यो. शेवटी गोंयांत इतर राज्यांतल्यान येयल्ले लेबर सुद्दां हे तांकां सगळ्यो सुविधा मेळच्यो म्हणून दिशा फाउंडेशनूय काम करता, लेबर डिपार्टमेंटूय काम करता. आमी बरेचशे फावटी जेन्ना सुविधा म्हणटा तेन्ना खंयच्यो सुविधा आसतल्यो तर पयल्यान पयली आधार अपडेशन्स. जर कदाचित म्हणजे UP बिहारांतल्यान येयल्लो जर लेबर आसत जाल्यार तेजें आधार अपडेशन जावपाची गरज आसा. सेकंड इट इज वन नेशन वन रेशन. तेका तेज्या रेशन कार्डाच्या सकयल हांगासरूय बी तेका रेशन मोफत रेशन जें मेळपाक जाय जे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर हेंच्यांनी पयलेच फावटी वन नेशन वन रेशन ही स्कीम काडली. UP बिहारांतलें जरी रेशन कार्ड आसलें जाल्यार थंयच्यान तो हांगा ट्रान्सफर करपाक शकतलो आणि ते ट्रान्सफर केल्लें रेशन तेका हांगासर त्या रेशनाची स्कीम तेका हांगा लागू जातली. म्हणजे तुमी विचार करात थंयसरले तेजे UPतल्या एखाद्या बारीक गांवांतले तेका 5 किलो तांदूळ मेळटाले, तेजी 4 जणांची फॅमिली आसत जाल्यार तेका थंयसर 20 किलो तांदूळ जे मेळटाले तेणी हांगासर वन नेशन वन रेशन ह्या स्किमीच्या अंडर आपलें रजिस्ट्रेशन केल्या उपरांत रोखडेंच थंयसर तेजें कट जातलें आणि तो कोटा हो स्टेटीक डायवर्ट जातलो. स्टेटीक डायवर्ट जाल्या उपरांत तो पर्वरी किंवा उस्कय खंय तरी रावता आसत जाल्यार त्या रेशन कार्डा वयल्या शॉपार तेका हांगा मेळपाक सुरू जातलें. सी द टेक्नॉलॉजी. म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें विजन पळयात. एखादो लेबर जॉबा खातीर आपूण मायग्रेट जाला आसत जाल्यार तेका मेळपी मोफत रेशन हे तो ज्या जाग्यार वयता त्या जाग्यार तेका मेळचें हाज्या फाटीमागचो उद्देश आसा. ताज्या उपरांत तांचें आयुश्मान कार्ड आसतलें, आभा कार्ड आसतलें किंवा फायनान्शियल इन्क्लुजन आसतल्यो. ह्यो वेगवेगळ्यो स्किमी ह्यो लेबरा पर्यंत समजच्यो, लेबरांक कळच्यो हाज्या खातीर म्हणजे हेल्थ अवेरनेस आसतल्यो. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो सातत्यान आमचें सरकार हे दिशा फाउंडेशनाच्या निमित्तान तांच्या पर्यंत पावयता, तांच्या पर्यंत करता. हांव खरोखरूच सांगता म्हणजे हांवें त्या खातीर म्हटलां की लेबर जावं तो खंयच्याय राज्यांतलो आसूनी तो हांगासर जेन्ना काम करता तेन्ना तेजे रायट्स ताका मेळप
हाज्या खातीर आमचें सरकार हें सातत्यान वापरता. आमी एक गजाल पळयता की गोंयांतले बरेचशे आमचे गोंयकार हे प्रायवेट सेक्टरांत काम करपाक पळयना. वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो तेज्या खातीर. एक म्हटल्यार ते म्हणटले की कमी सॅलरी, दुसरें म्हटल्यार कितें म्हणटले की फिक्स जायना, टेम्पररी उरता, हो एक मेन हें आसता. तिसरी गजाल बरेचशे फावटी म्हणजे ज्या पद्दतीन ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज ना म्हणूनय एक एकदां आसता. पण हाजेरूय सरकार उपाय योजना काडीत आसा. थोड्या दिसा पयलीं जाल्ल्या मिटिंगेन हांव लेबर मिनिस्टर, लेबर कमिशनर्स आनी तांचे हे तर ह्यो चडांत चड फायदे हे हांगासर काम करपी लोकांक कशे दिवप हाज्या खातीर आमी वर्कींग सुरवात केला. आमी पळयता की ESI आनी PF हे जर ताका दोनूय गजाली जर मेळ्यो जाल्यार म्हाका दिसता म्हणजे ESIतल्यान बेनिफिट्स जितके मेळटा पळय न्ही, वेळ पडल्यार एक एकदां म्हणजे सरकारी बेनिफिट्स तरी फाटल्यान पडटा. हांव कित्याक सांगता, एखाद्या वर्करा कडेन ESI जर कार्ड आसत आनी ताका फाल्यां सकाळीं जर कॅन्सर ट्रिटमेंट घेवपाची जाली आनी इफ तो ट्रिटमेंट घेवपा खातीर मुंबय सारकेल्या मेजर हॉस्पिटलांत जरी गेलो आनी ताणी आपलें ESI कार्ड दिलें जाल्यार ESI कार्डाचेर ताका आमी ताका म्हणटा कॅशलेस ट्रिटमेंट जाता. अप टू द 20 लाख म्हणजे म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे हांवें एका पेशंटाक 20 लाख रुपया पर्यंत बेनिफीट डायरेक्ट दिला. ऑल द वे आमचे DDSSY कार्ड आसा. हांवें कंपॅरिजन इतक्याच खातीर करता लोकांक कळपाक जाय म्हणून. आमचे DDSSY कार्ड आसा वीच इज नॉट अ कॅशलेस इन मुंबय, वीच इज ओनली कॅशलेस इन गोवा. तुम्ही मुंबयच्या जर हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार ते पयलीं सांगतले पे करात त्या कार्डा वयल्यान तुमी मागीर घेया. हो बेनिफीट प्रायवेट सेक्टरांत जेका काम करता त्यांनी 100% आपले ESI रजिस्ट्रेशन करून घेवचें. कारण आतां आमी पळयता की वेगवेगळी दुयेंतां वाडिल्लीं आसा. ताची ती कॅशलेस ट्रिटमेंट म्हणजे घडये कदाचित पगार जरी मातसो कमी मेळ्ळो जाल्यार आमी आमचे हेल्थ सेक्युअर करता. हें चड म्हत्वाचें आसा. तो ताका बेनिफिट्स मेळटा. PF आसतलो किंवा बाकीच्योय स्किमी ताका खूब मोठ्या प्रमाणात मेळटा. आमी लेबर वेलफेअराच्या स्किमींतल्यान तर अजुनूय बी स्किमी रिवायज करपाक घेतल्या. जावं ते ताका हावजींग एडवान्स आसत किंवा हावजींग सबसिडी स्किम्स आसत, ताका भुरग्यांक स्कॉलरशीप स्कीम आसत, ती कितल्या इजी रित्या ही लेबर वेलफेअरांतल्यान मेळटली हाजो फुडल्या एक 3-4 म्हयन्या भितर आमी डिक्लेअर करतले. आनी जितके लोक म्हणजे जे प्रायवेट सेक्टरांत काम करता, जे लेबर वेलफेअराच्या अंडर येता, त्या लेबर वेलफेअराच्या अंडर येवपी अप्रॉक्सिमेटली कांय क्रोड्स ऑफ रुपीज आमचे पेंडिंग्स आसा लेबर वेलफेअर फंडाच्या अंतर्गत. त्याची युटिलायझेशन ह्या लोकांक जावपाक जाय. चडांत चड भुरगे जे म्हणजे खंयच्याच आमी रजिस्ट्रेशनूय ऑलरेडी सुरवात केला. खंयच्याच भुरगे एक्सप्लॉयटेशन करचे न्ही तेंचे म्हणून एखादो जर भुरगो आमी म्हणटा की एप्रेंटिसशीप म्हणून जॉईन जालो जाल्यार आमी ताका तेंय सांगलां एप्रेंटिसशीप 1 वर्साच्या सोंपल्या उपरांत इफ तुमी जर तांकां कन्फर्म करतले आसत जाल्यार तुमी कंटिन्यू करा. अदरवायज एप्रेंटिसशीप सोंपल्या उपरांत तेंची सर्टिफिकेट तांच्या हातांत दियात आनी तांकां सांगा आमचे कडेन कन्फर्म जॉब जावचो यू मे गो एनीवेअर समवेअर एल्स वेर यू आर गेटिंग द कन्फर्म जॉब. बरेचशे फावटी ते तांकां जाल्यार एप्रेंटिसशिपाच्याच पेमेंटाचेर कन्फर्म जातले म्हणून पयलीं 2 वर्सां 3 वर्सां तांकां काम करून घेतले. ते स्ट्रिक्टली आमी मॉनिटर करता आनी आमी टॉलरेट करचे ना. हे जर तेंच्यांनी तांकां कंटिन्यू दवरले आसत जाल्यार तांकां परमनंट जॉबाक तांकां घेवचें पडटलें. आनी दॅट इज ऑल्सो आफ्टर तेंच्यांनी 1 वर्स प्रोविजनल आमी ताका म्हणटा तेंच्यांनी ताका प्रॉबेशनाचेर दवरल्यार जाता. प्रॉबेशनाचेर दवरल्यार जाता. प्रॉबेशनाचेर दवरून ताका नेक्स्ट इयर तेंच्यांनी कन्फर्म करप हे गरजेचें आसा. आनी म्हणून हांव सगळ्या इंडस्ट्रियलिस्टांक सांगपाक सोदता आनी पब्लिकली सांगता एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द लेबर जावचें न्ही. मागीर त्यो फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री आसूं दी किंवा मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रीज आसूं दी, की जो कोण आमी कामाक घेता तांच्यांनी अशा पद्दतीचो वर्कफोर्स हो खूब बऱ्या पद्दतीन तेंच्यांनी युटिलायज करपाक जाय. बऱ्या पद्दतीन ताका सॅलरी दिवपाक जाय. तांचो ESI आसतलो, PF आसतलो हो डिडक्ट करप. हे इवन दो पेन्शन आमी अटल पेन्शन योजनेच्या अंतर्गत दोज वर बिलो 40 इयर्स तांकां अटल पेन्शनच्या अंडर तेंच्यांनी रजिस्ट्रेशन करून तांकां फ्युचर पेन्शन दिवपाचो प्लॅन हो तेंच्यांनी करपाची गरज आसा. राज्यांत ESIचें हॉस्पिटल मडगांव हांगासर आसा. नेक्स्ट ESI हॉस्पिटल बिचोले हांगासर येता आनी इन फ्युचर सांगे हांगासरूय येतलें. म्हणजे गोंयांत एक बरी मेडिकल फेसिलिटीज ESIतल्या लोकां खातीर आमी एवेलेबल करपाचें आमी येवजिलां. इन फ्युचर द हॉस्टेल फेसिलिटीज जी आसा आमच्या IDC एरियांतल्यान हॉस्टेल फेसिलिटीज एवेलेबल करप. विशेष करून लेडीज जे ट्रॅव्हल करतात तांकां हॉस्टेल रावपाची वेर्णा सारकेल्या 5 स्टार इंडस्ट्रीत आमी ती फेसिलिटीज करपाचें येवजिलां. आमी कालांतरांत तांकां ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज काही जाणांच्यो बस ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज आसात पण ग्रामीण भागांतल्यान IDC पर्यंत ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज आयोजन करपाचें थारायलां. जेणे करून गोंयांतलो ग्रामीण भागांतलो भुरगो हो इंडस्ट्री पर्यंत पावपाक जाय, ताका ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटीज मेळपाक जाय. डेली आपली फक्त बायक घेवन ट्रॅव्हल करचें न्ही हाजोय सरकाराचो उद्देश आसा. दुसरें द कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्ड
आतापर्यंत कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्डान मोर दॅन 230 crores ऑफ रुपीज अवेलेबल आसा. ते कन्स्ट्रक्शनान जे काम करतात म्हणजे आम्ही विशेष करून गोंयांत पयलीं गवंडी काम करताले, आता ते बंद झाले. पण कन्स्ट्रक्शनान जर तेजें म्हणणें की मिनिमम 3 months जरी काम केलें आसत जाल्यार ताका कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्डाच्या अंतर्गत रजिस्टर करूंक मेळटा. आणि थंय काम करपी मनशाक इवन दो फॉर म्हणजे हावजिंग स्किमी खातीर सुद्दां तांकां पयशे दिवप ह्या स्किमीचें प्रोविजन करपाचें आमी सुरवात केला. इट इज नॉट ओन लोन बट द सबसिडी ही डायरेक्टली तांकां दिवप. स्कॉलरशीप आसतली, मॅरेजा खातीर तेंच्या भुरग्यांच्या लग्ना खातीर पयशे आसतले, घर बांदपाक पयशे आसतले, हेय बी कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्डाच्या अंतर्गत दिवप. हांवें कित्याक सांगता, बरेचशे फावटी गोंयांत आसतले प्लंबर आसतले, हांव लेबर वर्क म्हणना, हांव परत सांगता, म्हाका खबर आहा आमचो गोंयकार लेबर वर्क करिना, ताका लेबर वर्क करपाक आवडना. हांव लेबर वर्क कराय म्हणटलो ना, बट तुमच्या कडेन आसतल्यो स्किल्स यूज करात. आमी इलेक्ट्रिशियन म्हणून काम करूं शकता, आमी प्लंबर म्हणून काम करूं शकता. अशी आतां तर तांकां इवन दो द फायर सर्विसीस हितून आयिल्ले द फायर सर्विसीस होय बी एक स्किल्ड जॉब आसा. प्रत्येका खातीर फायर एनओसीची गरज आसता, इलेक्ट्रिकल एनओसीची गरज आसता, प्लंबिंग हाची गरज आसा. आनी दिस इज एन वेल प्रोफेशनल आनी स्किल. आज लॅक्स ऑफ रुपीजचे टेंडर्स कोण तरी भायलो घेवन येता, भायल्यानूच लेबर येता, कित्याक वापर करता न्हू. आणि हांकां सगळ्यांक जेन्ना आमी कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्डाच्या अंतर्गत जेन्ना रजिस्टर्ड करतले तांकां तेन्ना इवन दो घर बांदपा खातीर डायरेक्टली 5 lakhs रुपीज सुद्दां दिवपाचें प्रोविजन हांव पळयता की हांवें ऑलरेडी आमच्या कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर बोर्डाच्या कमिटीक ते व्हेरीफाय करपाक लायला. आणि कशा पद्दतीन, कारण जो खऱ्या अर्थात काम करता त्या मनशाक तेजो बेनिफीट मेळपाक जाय. आणि ज्या अर्थी आमी इतके सगळे वेलफेअर 1% ऑफ द सेस ऑफ द कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर जेन्ना आमी तो घेता जाल्यार ताका ईच एंड एवरी ताका फायदो मेळपाक जाय. एक्सिडंट जेन्ना जेन्ना सायटीचेर जाता तेन्ना तेन्ना ताका तेजे बेनिफिट्स दिवपाचें सातत्य सरकारान केलां. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, स्पेशली फॉर द कॉन्ट्रॅक्टर्स, तेंच्यांनी ई श्रम कार्ड हें कंपल्सरी करचें. गोंयांत जेन्ना जेन्ना आमी लेबर हाडटा म्हणजे आमचें जरी काम करिना आसत जाल्यार तेंच्यांनी टेनंट व्हेरिफिकेशन करचें, ई श्रम कार्ड कंपल्सरी करचें. ई श्रम कार्ड कंपल्सरी केल्या उपरांत तुमच्या सायटीर जाल्लो एक्सिडंट तुमी कॉम्पेन्सेट करतात, बट गव्हर्मेंटाच्या वतीन आमकां ताका कॉम्पेन्सेट करपाक मेळटा. म्हाका खबर आहा द एक्सिडंट कॅन हॅपन एट एनी टायम, इंजुरी कॅन हॅपन एट एनी टायम, बट तांकां कॉम्पेन्सेट करप हें गरजेचें आसा. आणि ते करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा. सरकारा कडेन पयशे आसा, ह्या कामा खातीर दवरलेले पयशे आसा. आणि ते हांव तर म्हणटा की कामगारांच्या हक्काचे पयशे, आणि त्या कामगारांच्या हक्काचे पयशे हे तांकां मेळपाक जाय, हो तेंचो रायट आसा. आणि ते मेळपा खातीर आयच्या ह्या कामगार दिनाच्या निमित्तान म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता की येता त्या हितूंतल्यान मेजर रिफॉर्म्स इन कन्स्ट्रक्शन वेलफेअर आणि लेबर वेलफेअर फंड्स ह्या दोनांयनी आमी करतले. आणि लेबराक तेंचे हक्क मेळून दिवपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा. गव्हर्मेंटात आसतले कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचे लेबर हांवें ऑलरेडी म्हटलां की तांकां कशा पद्दतीन फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट आणि सगळ्यो बेनिफीट दिवप हाच्या खातीर सरकार कटिबद्ध आसा. मागीर ते वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आसतले, खंय ते लेबर सोसायटीन आसतले, इलेक्ट्रिसिटीन आसतले, फॉरेस्टान आसतले, म्युन्सिपालिटीनी आसतले, ह्या सगळ्या लेबरांक लेबर एक्सप्लॉयटेशन केन्नाच जावचें ना हें सरकार खूब म्हणजे कटाक्षान लक्ष दिवन करीत आसा. आणि त्या खातीर आयच्या ह्या लेबर दिनाच्या निमित्तान म्हाका सांगता आसतना की आमचें सरकार हे अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. अंत्योदय तत्व आमी फक्त म्हणना तर सरकाराच्या प्रत्येक घटका कडेन लक्ष आसा. आणि ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी म्हणजे हातात घेतल्या उपरांत ई श्रम कार्ड आसतले, वन नेशन वन रेशन आसतले, किंवा आभा कार्ड आसतले, ई श्रम कार्ड आसतले, किंवा आयुष्यमान भारत योजना आसतली, किंवा अशा पद्दतीचे फायनान्शियल इन्क्लुजन आसतले. हे प्रत्येका खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल म्हणजे केंद्र सरकार खूब बऱ्या पद्दतीन काम करपाक लागला. पयले फावटी स्किलिंगाचेर भर दिवपाक लागला. स्किल्ड रिस्किल्ड अपस्किल्ड म्हाजें तर म्हणणें आसा की इवन दो आमी दोज वर रजिस्टर म्हणजे दोज वर वर्किंग इन द प्रायवेट सेक्टर्स आणि तांकां जर फुडें अपग्रेडेशन आपले डिप्लोमा डिग्री घेवपाचें आसा, सरकार ताजी स्कीम आनी योजना घेवन थोड्या दिसांच्या भितर येवपाचें आसा. इन्क्लुडींग अवर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन, ह्या कॉर्पोरेशनान सुद्दां आमी अशाच पद्दतीचे म्हणजे पयलीं पळयताले की सेक्युरिटी आनी हावजकीपिंग हाच्या खातीर सगळे आमच्या नेबरींग स्टेटींतल्यान लोक येताले. आयज प्रावडली सांगता आमचे गोंयकार भितर काम करपाक लागल्या, कारण ताका दे फील सेफ, दे फील सेक्युअर्ड हेच काम करपाक लागल्या. म्हणून हे सरकार कामगारां खातीर सातत्यान काम करीत आसा. आयच्या 1 मेच्या दिसा हांव शुभेच्छा दिता आसतना डेडिकेटिवली आमचें सरकार हे तुमचें बरें आरोग्य आनी बरें फ्युचर आवडोवपा खातीर सदोदीत काम करतले. ज्यांचे सत्कार म्हज्या हस्ते जावपाचे आसा इन एडवान्स, तांचें कॉन्ट्रिब्युशन खूब व्हड आसतलें. ताच्या खातीरय बी हांव आयज सुयेश चिंतिता. आनी सगळ्या कामगार नेत्यांक सांगपाक सोदता म्हणजे आजकाल
आंदोलनां करपाची गरज ना. सरकाराच्या बरोबर उलोवणी सुरू करात आणि कामगारांचे हक्क तांकां मेळोवपा खातीर आमच्या बरोबर उलोवपाक सुरवात करात. आमी तांकां दिवपाक तयार आसा. हेच धोरण विकसीत भारत 2047 ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे जेन्ना विचार करता आसत तेन्ना तोच विकसीत गोवा 2047 करपा खातीर आमचें सरकार हे कार्यरत आसा, कटिबद्ध आसा. परत एकदा कामगार दिनाच्यो तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं. खातीर भोवमान जातलो. तशेंच श्रमीक साथी जे कामगारा खातीर वावुरतात अशाय फुडाऱ्यांचो हे सुवातेर भोवमान जातलो. पयली सुवातेर मागता आमच्या मानेस्ता लागीं की तांणी रोजगार खातीर दिशा फावंडेशनाक तांचो भोवमान करता. सो मातशें लागीं फुडले सुवातेर मिस्टर अमोल तळपे. Amol Talpe, postman Mapsa. Shri Amol is a committed postman with 5 years of service in the Mapsa region, known for his approachability and dedication to public service. तांच्या कार्याची दखल घेऊन आयज हांगा तांचो भोवमान करतात. उपरांत श्री संतोष हरमलकर, HR डिपार्टमेंट, ताज सिदादी गोवा. Shri Santosh is a respected professional working in a human resource department at Taj Sidadi Goa. तांच्या कार्याची दखल घेऊन आयज तांचोय हे सुवातेर भोवमान जाता. फुडले सुवातेर डॉक्टर कृतिका कोरबे जे दोतोर दिवचल वाठारांत आसता. इन कोलॅबोरेशन विथ ऑर्गनायझेशन, Dr. Kritika played a key role in conducting free medical camps at various construction sites across Goa. तांच्या कार्याची दखल आम्ही घेतात आणि तांचो ल्हानसो भोवमान हांगा आमी करतात. फुडलो श्रमिक साथी श्री नारायण बेटकेकर, सोशल वर्कर आणि मुखार येवचो. Narayan Vasant Bedkekar is a respected social worker and former ex-councillor of the Divsal municipality with over 30 years of dedicated service to the community. Mukhar Madhuri Rao आणि मुखार येवचे. Madam Madhuri Rao, paralegal volunteer, District Legal Service Authority. She is a dedicated social worker based in Vasco and spent over 4 decades empowering women, children and workers through education, legal awareness and community initiatives. तांच्या कार्याची दखल आम्ही घेतात. हे आशिल्ले श्रमिक शक्ती पुरस्कार जैतिवंत. सगळ्यांनी फाटल्यान उबे रावचे. फुडले सुवातेर श्रमिक मित्र अवॉर्ड संतोषी नागवेकर. She is a social worker with 25 years of experience service as a dedicated outreach worker. फुडले सुवातेर MD अमीर आणि मुखार येवचे. MD Amir is a safety officer with 3 years of experience in crew builders construction site at Tonka, Puducherry. फुडले सुवातेर मोहम्मद आयान आणि मुखार येवचे. ओके. ताच्या कार्याची दखल घेऊन आयज तांचो भोवमान हे सुवातेर आमी घडोवन हाडटात. अच्छा पुढे पुरस्कार जैतिवंत Mrs. Shanta is a committed member of धनलक्ष्मी सेल्फ हेल्प ग्रुप बेस्ड इन तालिगांव. तांणी केल्ल्या कार्याची दखल घेऊन आयज खातेर करतात. फुडलो श्रमिक मित्र श्री सगै शरणप्पा. काय कारणाक लागून ते हांगा पावले ना, फुडें वता. सज्जन नायक हांणी मुखार येवचें. श्री सज्जन इज अ स्किल्ड टेक्निशियन एंड चार्ज हँड एट प्रॉम्प्टन कंपनी. तांच्या कार्याची दखल घेऊन आयज हे सुवातेर तांचो आमी भोवमान करतात. श्री नारायण साळगांवकर आणि मुखार येवचें. श्री नारायण इज अ डेडिकेटेड प्रोफेशनल एट जिनो फार्मास्युटिकल्स प्रायवेट लिमिटेड विथ अ करियर स्पॅनिंग ओवर 30 years. तांच्या कार्याची दखल घेऊन तांचोय भोवमान आमी हे सुवातेर घडोवन हाडटात. फुडले सुवातेर संतोष हरिजन.
Shri Santosh Harijan हांणी मुखार येवचें. Harijan, originally from Mopa Pedne, has been a dedicated worker at Fonda Municipal Council since 1996. ड्रायव्हर म्हणून त्यांनी कार्य केल्लें आसा. तांच्या कार्याची दखल आमी मुद्दामूच घेतात. फुडले सुवातेर श्रमिक मित्र प्रशांत गोवेकर हांणी मुखार येवचें. Shri Prashant Govekar has over 35 years of experience in the safety and maintenance of electrical equipments. He plays a vital role in ensuring the safe operation of machinery and electrical systems. त्यांच्या कार्याची दखल आम्ही मुद्दामूच घेतात. फुडली सुवातेर श्रमिक मित्र दुर्गेश बोरकार, workman, labor. Borkar is a dedicated workman at Kansai Nerolac Paints Limited, Kakode, with over 15 years of loyal service, recognized by MERPOL with a silver coin for his contribution. पुढे पण सगळ्यांनी फोट्या खातीर उबे रावचें. सर तुमकां देव बरें करूं. अच्छा पुढे Sangeeta Madhunaik is currently working as a fan operator at Crompton Gravisis Consumer Electricals Pune. त्यांच्या कार्याची दखल आम्ही घेतात. तांणी मुखार येवन आपलो भोवमान स्विकारचो. ताजे उपरांत लक्ष्मण नायक, सॅनिटेशन वर्कर, सांखळे नगरपालिकेत ते काम करतात, सांखळेचे. Lakshman has been serving as a sanitation worker with the Sakri Municipal Council for the past 16 years. He is responsible for daily door-to-door collection of garbage, playing a vital role in maintaining cleanliness and public hygiene in the locality. Police Water, Kamlakant Shirwekar, supervisor. Kamlakant Shirwekar has dedicated over 28 years of service in waste management, serving the citizens of Pune with commitment and professionalism. Vishranti Mittal, Srimati Vishranti Mittal. Srimati Vishranti Mittal is a dedicated worker at Margaon Municipality Council, serving the community with the commitment and responsibility. त्यांच्या कार्याची दखल खात्यान घेतल्या. तांचो ल्हानसो भोवमान आमी ह्या वेळार करतात. पुढे पण सगळ्यांनी फोट्या खातीर फाटल्यान रावचें. अच्छा काय साथी पुरस्कार आयज हे वेळार आमी भेटयतात. दिशा फाउंडेशनान केल्ल्या कार्याची दखल घेवन दिशा फाउंडेशन आनी गोंय राज्याचे कामगारांनी रोजगार खातें हो पुरस्कार भेटयतात. खात्याचे आयुक्त सर डेरिक नेटो तांचो भोवमान करतात. मागता सगळ्या कडेन की तांणी ताळयांनी तांची उर्बा वाडोवची आनी अशेंच गोंय राज्याची उदरगत करपाक आनी कामगारां खातीर तशेंच तरणाट्यां खातीर आनी दर कोनशात आशिल्ल्या मनीसबळा खातीर वावरपाची शक्त तांकां आनी दिवची ते खातीर तांचो हो ल्हानसो भोवमान करतात. सरान तो स्विकारचो अशी आमी विनंती करतात. माचेर उपस्थित आशिल्ले डिग्निटरीज गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, तशेंच डिपार्टमेंट ऑफ लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट हाचे कमिशनर, हांव तांकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा की तांणी तांचो वेळांतलो वेळ काडून आयचो हो कार्यक्रम जो आसा ह्या कार्यक्रमाक तांची उपस्थिती लायली. दिशा फाउंडेशन फाटल्या 4-5 वर्सां साकून गोंयांत काम करता. 2020 ह्या सालान पोस्ट कोविड-19 तेन्ना आमी गोंयांत काम चालू केल्लें
डिपार्टमेंट ऑफ लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट हांच्या बरोबर आमी गोवा स्टेट मायग्रंट वर्कर सेल हाका पार्टनर म्हणून काम करतात. तशेंच आमी काम करता आसतना सोशल वेलफेअर स्किम्स जाले, नाजाल्यार लिगल एड सपोर्ट जालो, नाजाल्यार फायनान्शियल इन्क्लुजन अशे कित्येकशे स्किम्स आसात त्यो सरकाराच्यो ग्रासरूट लेवलाचेर पावोवपाक ह्या कामगारां खातीर आमी वावुरता. आज पर्यंत आमी जवळपास 4 वर्साचो आंकडो घेतलो जाल्यार डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट रीच जी आसा ती 20,000 लोकां कडेन आमी फाविल्ले आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा गोंय राज्य सरकाराचें तशेंच तांचे सरकाराचें नेतृत्व करपी दोतोर प्रमोद सावंत हांचें की तांच्या नेतृत्वा खाला आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी गोंयांत वावुरपाची आमकां ही संद मेळ्ळी. आयचो हो श्रमगौरव अवॉर्ड सेरेमनी बरे भशेन सक्सेसफुली घडोवन हाडपाक जाणी जाणी आमकां तेंको दिलो तांकां सगळ्यांक देव बरी करूं म्हणटा. डिपार्टमेंटाचो स्टाफ तशेंच इतर जाणी आमकां तेंको दिलो तांकांय बी देव बरें करूं. आमचे सगळे अवॉर्डीज तांचे बरोबर आयिल्ले नातेवाईक तशेंच आयज जितले हांगा अटेंडीस आसा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रेस मिडिया हांकांय बी देव बरें करूं म्हणून आयचो हो कार्यक्रम हांगा सोंपलो हें जाहीर करता.